गायज आमी थंय भायर सरली आतां वयताय घरा बाबा हाडपा तेज पयलीं न्हू म्हाका हांव काम आमकां 2-3 सुती काम करूं जाय 4-10 जाले भायर सरले घर कितल्या पावतो खबर ना आनी परतून कितल्या पावतो तें खबर ना ओके मागीर मेळटा तुमकां गायज आयज न्हू आमी आख्खें घर न्हू डीप क्लीन केलां कित्याक बाबा कडेन आमकां काम करूंक जायना न्हू मॅफीन हें मारलो झाडू हें वयर मारलो थंय झाडणी मारली आल्तार बी सगळे कोंत बी काडून धुले सुकयले आनी पोतून आल्ताराक घायले धुलो हें जालोलें आनी मोप आनी गरम उदकान हांवें मोप मारला आयज कित्याक सगळो धुल्लो हें जालो न्हू तेका लागून पावसाचे दीस न्हू तेका लागून आख्खें घर बी क्लीन करून आतां आमी ते बाबा हाडपा तेच पयलीं आमी मारगांव येयले मॅफी गेले आपले पेंटा ऑल्टर करून दिलो तेणें सो ती घेतली आतां मागीर आतां म्हाका बाजारान काम आहा बाजारान म्हाका मागीर घोडियाल सारकी करपाक जाय बॅटरी गेल्यार कितें जालें खबर ना बॉम्बे बंद पडलो तें सो पयर आमकां एका सगळी शॉप बंद जालो न्हू तेका लागून मागीर बाबागेर टिफीन चोवपाक जाय जें सांगलें न्हू तेणी प्लास्टीक नाका सांगलें पूण प्लास्टीक वयल्यान नाहल्यार ओके न्हू भितरल्यान तें हें कशें मातशें हें कशें तें घेवपाक जाय म्हाका कांय ना मोडचें कोण येयलो म्हण मोडचें ना कशें जाल्यार म्हणल्यार गाडी नासते मागीर पयशे मोडचे हांव दोत्ता पार्किंगाक लागून आमगे पणजे पार्किंगे लागून पयशे जाय पडटा न्हू हिंग माडगांव तशें कांय प्रॉब्लम ना सो तेका दिले पयशे आनी तें आनी बाबागे क्रेयॉन्स स्कॉलान सांगल्यार ते स्मॉल क्रेयॉन्स आहाय ते दिनाक सांगल्यार तेंकां मातशे व्हडले येताय ते दी आनी मातशे मोटे दिया सो ते तेंकां कलर रेकॉगनायज करपा बरें जातलें सो तेंकां हातीनूय धरपा बरें जाता म्हणून ओके हें वॉटर कलर न्हू दुसरे ते पेन्स पेन्सील ते बी दिनाक सांगला स्केच पेन्स बी ते दिनाक सांगला क्रेयॉन्स दी सांगला स्कॉला व्हरपा सो तें कोतोलें तें 2-3 काम आहाय ती कंप्लीट कोतोलें आज जालें 4:30 आमकां 6 म्हणल्यार घरा पावों जाय कित्याक तेजे उपरांत आमकां मामी आनी तेंक घेवन सिसिला बी घेवन आमकां खंय वचपाक जाय म्हणल्यार वयतलीं आमी बाराबर आनी तेंक थिंग ड्रॉप कोतलीं आनी आमी येतलीं अशीं आमी पोतून आनी तेशी वचपा ना सो ती सगळी काम करून आनी आयज पुलाव केलोलो मॅफी आतां रेसिपी त्यो रेसिपी कोणागे केल काय तुवें आयज तेगे काय तो टेस्ट येयल खंय अशें तेगी रेसिपी म्हाका खबर ना म्हणलें तेंगे केन्ना शेअर करूं ना म्हणलें म्हाका ती रेसिपी हांवें म्हणलें आयज हांवें पुलाव केलोलो तो रेसिपी हेची एनी लायफ स्टोरी बाय एनी तेणी पुलावाची रेसिपी शेअर केलोली एक पाटी आनी हांवें तेगे व्लॉग चोयतालें हांव काल अशें पयलींच व्लॉग हांवें तेगे चोवना आहलो न्हू ते हांव चोयतालें सो एनी तुगे आयज रेसिपी ट्राय केलोली पुलावाची आनी बरें जालो पुलाव मॅफिकूय लायक जालो सो तेका दिसोलें तेगी रेसिपी म्हणून पूण तेगे न्हू आयज जाल्यार एनीची रेसिपी लायक ट्राय केली म्हणल्यार आयज हांवें सो बरो जालोलो आनी अशें मागीर स्कीप बी जालें न्हू ब्लॉग्सूच जाल्यार हांव चोयतां मागीर चोयतां तशें आनी कमेंट बी मोस्टली कमेंट बी मारपा हांव कोणागे ब्लॉग्सांचेर वचना पूण हांव चोयतां आनी हांव हें कोतां ट्राय कोतां सो तेगे बरो जालो आनी मास केलो न्हू तें तरी मागीर ओन हांवें तकलेन केलोलें कित्याक तें ओस आहली ती तेल ते काडून ते बरें जालोलें सो तितून आमी चिली राती कोण्यान चिकन मॅरिनेट करून दवरला येता तेन्ना नुस्तें मेळत जाल्यार नुस्तें हाडटलें तुमी म्हणटा कितें बडबडटा म्हणून सो मॅफी हातून येवना तो येतात मागीर आमी वयतो मुखार ओके मागीर मेळटा तुमकां देन येयलो गार गेले Mommy and thank you. Upa jalo li. Mama ka call the back side. Yeah, it is the shooting power li. Hum pe to turn this car that and go forward there. Okay, we'll go that side then. Mama gi thank power. Baba starting aka. Okay. Gela all tinga नुस्ते हाडू. वयता तेन्ना चोयलोलें नुस्तें आहा म्हणून सो तेका लागून आमी परतून येयलें नुस्तें चोवपा खूब टायम जालो बॉम्बेसून येयलेलें नुस्तें हांव ना घरा आयलो तितून कार्टून वील कंप्लीट सो आज सोमती घर पावता मागीर मेळटा कितें आनी वाटी आनी कितें काम अशें ना आमकां सोमती घर मेळटा ओके आनी येयलो नुस्तें घेवन सो घर पावन मेळटा ओके सो गायज आमी पावली घरा बरे भाशेन देना न्हिदलो आनी तेगे डोरोमो तेगे फोटो ते सगळे गोरमे दिसता ते शिवपा जाय
आनी सुंगटां आनी बांगडे हाडलोले सो ते हांवें उजरायले आनी बांगडे काडले रिशीट करपाक आनी थोडे मसाले लावन दवरपाक आनी सुंगटां फ्रिजीर मारले काडून आतां ते सगळे दवरपा जाय मागीर न्हांवंक गेला सो हांव बोगला ते बेडार आहा न्हू ताका लागून भिरांत दिसता दिसा बॉम्बे तशें हांव न्हांवंक गेले आनी मागीर न्हालो न्हिदेचो असो रोल जालो आनी बेडा वयलो पडलो हिंगा बॉम्बे ताका लागून ताका पातयें नाय हांव नुस्तें उजरावन येयला आनी मातशें बसता आनी मागीर नुस्तें मसालो लावन दवरपा वयता न्हू तेन्ना तुमकां दाखयता ओके. ती पिकॉकी जशी जेन्ना ते शेतां कितें गायज तितून घाट मेळटा आमी केदो शूट केलो तें गेलोली आमी साकार मांडरान थोडी वस्तू हाडपाक सो ती हाडल्यो आनी आतां रांदपाक पावले न्हू सो टायम मेळना सो हांवें दाखयता तुमकां कितें कितें केलें तें ओके. चला काय करूं ना हें येतुलें ओके मागीर मेळटा.